सगळा के नमस्कारो अंग सेर्वलले सज्जन अंगपूरे ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकम्। वन्देऽहं श्रीगुरो श्रीपदयुतकमलं श्रीगुरोन् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातं सहगणरघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं श्रीकृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् ललिता श्रीविशाखान्वितांश्च हे कृष्णा करुणा सिन्धो दीनबन्धो जगत्पते गोपेशा गोपिका कान्ता राधा कान्ता नमोऽस्तुते। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। वाञ्छा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा। प्रप्रथम जाऊन मी गेले गुरु महाराजाले पादारविंदाक नमस्कार देऊन तंगेला आशीर्वाद मागून घेतस। तशीची इस्कॉन संस्थापक आचार्य जावन आशिले एसी भक्ती वेदांत स्वामी श्रीला प्रभुपाद हंगेले चरणारविंदाक नमस्कार कोरून तंगेला आशीर्वाद मागून घेतस। आणि अखिलांड कोटी ब्रह्मांड नायक जावन आशिले आमगेल परम पुरुषोत्तम कृष्ण तगेले चरणारविंदाक कोटी कोटी नमस्कार कोरून हंग इले सज्जना पुरा आव स्वागत करतस आणि तुमका अभिनंदन करतस। इत्याक म्हळ्यारी पाय तुकोन एक दीस असले क्रमारी आम्ही मुखारी 40 दीस ताय भगवद्गीते 8 अध्याय संपूर्ण जावन कसल ते म्हणून मना करून घेवचे संती 40 दीस भगवद्गीतेचे एक पक्षी नोट म्हणूयात हे कार्यक्रमांतू भाग वहिसुका जल्लरी दावाले असीम कृप जाव का आमका खंडितची ये भगवद्गीतेन सांगला 7 अध्यायंतू 3 श्लोकान सांगला दावानची मनुष्याणां सहस्रेषु कश्चित यतति सिद्धये यततामपि सिद्धानां कश्चिन् मां वेति तत्वतः म्हणून सांगला। भगवंत सांगता ये लोकांतू मनुष्याणां सहस्रेषु 1000 कटल्यान मनुष्यस तंतू एकलेन मेगेल मार्ग अंतैलेरी ते भारी विशेष म्हणून सांगेत तंतुई मेगेल मार्ग अंतू आईलो सहस्र जनालेंतू एकलेक मेगेल विषय ऐकूचे का अवकाश मिळारी ते महाभाग्य ते देखून अंग सर्वलेले सगळ सज्जनांक असीम कृपे सदावाले म्हणून खंडित सांगेत। तशीची आता म्हाका कसं उडगासेत म्हळ्यारी उड मेगेले अन्नान सांगू आशिले तुम्ही कंचे मताचे अन्य मताचे एक कोणाले की सांग छेडाले जेवो वड्डाले जेवो निमगोन पळयन ती तुमगेल धर्मग्रंथ कसले म्हणून कूडले सांगतात आणि
पुराण नाजाल्यारी बायबल म्हणून सांगता ती त्याची आमगेले धर्माचे कोणाले एकलेले निमगेले रे एक नमुने उत्तर दिता ती ಕೆಲವು ಜನ ವೇದ ಕೆಲವು ಜನ ಭಾಗವತ म्हणतात मागीर रामायण महाभारत अशी म्हणून मस्त नमुना उत्तर मेळटा कोणाक कसं म्हण गोत ना कितले ताय म्हळ्यार भागवत आणि भगवद्गीते व्यत्यास आमगेल धर्मा जनाक गोत ना इतले दुःखकर जावन अशी परिस्थिती आमगेले भगवद्गीत शिकू येयन ती म्हळ्यार त्या नव्हे भागवत ಗೊತ್ತ ಸಂಕ ಕೃಷ್ಣಾಲ್ ಪುರ ಕಾಣಿ ಪುರ ಸಂಚೆ ತೇನವೆ ಗೊತ್ತ ಸೈಕಲ ಹಿರಣ್ಯಕಶಿಪುಲ್ ಪುರ ಕಾಣಿ असतांतो तेनवे पूतने जीश मारचे कृष्णान अशी म्हण सांगतांती म्हण श्रीमद भागवत शिकू येंती म्हळ्यार ते ಗೊತ್ತस भगवद्गीत नव्हे वे एक नव्हते ते कृष्णान अर्जुनांतो अर्जुनाक लढाई वेळार सकट सांगिले युद्धा वेळारी ते नव्हे ಗೊತ್ತस अशी म्हणून इतले दुःखकर जावन आशिल्ले परिस्थिती हंगा कोणे 4 जणांना ಒಟ್ಟು ರಬ್ಬನ್ ಉಲ್ಲೇಲರ್ ಪುರ कोणे एकले सांगता सूरजल पळांगल महाभारतम इतली ना मने एक अवस्थे रबला आमगेल्यांतो हे वेळारी एक आलोचन करका कसं म्हळ्यार आम्ही उडगास काडका रशियान तो कोणकीची हे पुस्तक युद्ध प्रचोदक पुस्तक म्हणून सांगून केस केलेल्याक इस्कॉनाच्या ना कोर्ट थ्रू ते युद्ध प्रचोदक ग्रंथ नाही तांतु कडेरी भगवंतान सांगला यत्र योगेश्वर कृष्ण यत्र पार्थो धनुर्धर तत्र श्रीर विजयो भूतीर ध्रुवानीतिर्मतिर्ममा म्हणून सांगला कृष्णान खै कृष्णस्की खै धनुर्धारी अर्जुनस्की थंय विशेष जावन आशिल्ली शक्ती विशेष जावन आशिल्ले ऐश्वर्य आणि तत्र श्री विजय जयस आणि नीत्यस म्हणून दावान ते भगवद्गीत सांगताना मंगला श्लोका सांगला जल्लेरी आजिकय कितली जण आमगेले की निमगयतांती सत्संग करताना माताजी गरलेगी भगवद्गीते फोटो यात्रा दवरलेरी लढाई जत काही नव्हे घरा भितर भिन्नाभिप्रायत काही टेन्शन सुरजत काही नव्हे म्हणून अस्सल नमन परिस्थिती री आमगेले समाजाची पावला भारी बेजारू हे सगळं आम्ही 40 दिवसाचे नंतर हे संशय पुरा आमगेले निवारण जाता आणि कितले टाइम म्हळ्यार आम्ही असल संशय घेऊन आमगेले येतले जणांक तांगेल संशय दूर करूक आम्ही फिट जातांती तशीची कसं जात म्हळ्यार तितले विशेष ते भगवद्गीते बुक आमगेले शास्त्र मस्त श्लोक मस्त ये पुरा असतांतो मंत्र पुरा ते पुरे एक मनशाले आयुष्यांतो वाजून सुरू जायना स्वामी प्रभुपादान सांगिलस ते पूरा श्लोक खाली पेज गुंडचक आमगेल आयुष्य पावनाक 100 लक्ष स्तोत्रस पुरा ಒಟ್ಟು केला आमगेल शास्त्र खाली खाली पेज गुंडच आमगेल आयुष्य पावनाक अशें असताना हे भगवद्गीते भारी तांतु ಒಟ್ಟುची 700 श्लोक आस रामायणांतू 24,000 श्लोक आस महाभारतांतू 1 लक्ष स्तोत्रस हे सगळं आमकां पाहून आमगेल आयुष्य वाजूक अशें असताना भगवद्गीतेंतू खाली 700 श्लोक आस बजीची सरळते इतले सरळ म्हळ्यार आम्ही भगवद्गीते शिकूकाची विंगड खंयचे शिकन जाल्यार वाड न्ही आणि भगवद्गीत मात्र शिकल्यारी पावता सध्या श्लोक गीता सुगीता कर्तव्य किमन्ये शास्त्र विस्तरैः या स्वयं पद्मनाभस्य मुखपद्माद् विनिसृतात् ते भगवद्गीते महिमेन तू सांगला
खाली गीता सुगीता कर्तव्य किमन्ये शास्त्र विस्तरे हे शिकलेरी विंगड शास्त्र शिकचे अगत्यपणा. शंकराचार्यान सांगला सर्वोपनिषदो गावो दोग्धा गोपाल नंदना पार्थो वत्स सुधीर भोक्ता दुग्धम गीतामृतम महत्. ये पूरा उपनिषद शास्त्र पूरा एक गाय म्हणले की आम्ही ते गाय म्हणले क्लरी ते दार काढूक ते गाई एक गोपाल जाव का तो कृष्ण. ते कृष्णानं धार काढताना केदना गाई दार काढताना एक वासरू जाव का सगळ्याके गोतस वासरानं सूर करचे ते ओंटी एक तोंड मारताना ते गाई दूध सोड दिता. ते प्रकार हे भगवद्गीते स्टार्ट करू एक निमित्त मात्र आमगेल अर्जुन तो काही उणी ज्ञान आशिल नाही जाल्यार आमगेल कितेर जावन आमक ते फ्लो येवो ते दुधा फ्लो येवो म्हण सांगून वासराले एक रूप घेवन तो कृष्णाले प्रश्न निमगयता. तागेल प्रश्नेक तागेल ते टेन्शनाक रणरंगांतू कृष्णाक ताक युद्धोन्मुख कोरका जत्ता ते देखून ते रणरंगांतू भगवद्गीते सूर करते देव तागेले ते गीत सूर केलेले देखून आज एक आमका कलियुगांतू ये मेळतस. कृष्ण कसले आयिलो अवतार घेतिलो आमक पुरा विसरला आम्ही कसले हांगा आयिले ती म्हणून ते उडगास करून दिवचेक हे गीते मुखांतर देव आमका सांगतस. ते देखून शंकराचार्यान कितले साय सांगला म्हळ्यार अथवा एक वेळा हे पुरा शास्त्र वेद पुराण इतिहास पुराय आम्ही हे लोकातकून कळवून घेतल्यारी खाली भगवद्गीत पावत काही खाली 700 श्लोकास असल्यारी मनुष्यांक तंगेले ये लोक आईल उद्देश कसं म्हणून मना करून घेऊन खंय तुकून आयले ते आम्ही थंक वापस मागशी वचत म्हणून शंकराचार्यान सांगला. तशीची स्वामी विवेकानंदे तशीची भारी आशिल तांकां भगवद्गीते वैरी एक पंथा कसं जात म्हळ्यार तांकां सगळे करून एक लायब्ररी आपोवन हाडता ती ते इन्वाइट करताना स्वामी विवेकानंद एक भगवद्गीत दवरता तेन्ना पुरा जणे अन्य मताच पूर त्या बुका वैरी विंगड विंगड तांगेले बूक दवरतात आनी सांगता ती स्वामीजी तुमगेल बुक आनी मोल ना तुमगेल बुक ओल्ड जाल्ले ओल्ड फॅशन्ड जाल्ले आउटडेटेड जाल्ले म्हणून सांगताना स्वामी विवेकानंद सांगता ती दाखयता म्हणून सांगून ते मुळा आशिल्ले ते भगवद्गीते तांडून काढता ती तांडून काढताना वरले ताचे वयर आशिल्ले बूक पुराय पडता तेन्ना स्वामीजी सांगता ती पळय ती तुमगेले इतर बुक पुरे तांतू कसं अस ते पुरा भगवद्गीतेन तू अस ते ताचे आधार भगवद्गीते आधार ना म्हण जाल्यार विंगड खंयचे राबना ते देखून आधार जावका हे केन्नाय आउटडेटेड जायना म्हूण हांव दाखयलें तुमकां म्हूण सांगता. तशीची आमगेले श्रीला प्रभुपादानय तशी सांगला विंगड बुकांतू कसं सकड अस ते सकड आमगेल भगवद्गीता संत अस आणि ते मात्र विंगड अन्य स्कूल ऑफ थॉट अन्य बिलीफ्स अंतू कसं सकड बुक अस तांतू नातिले आमगेल भगवद्गीते अस भगवद्गीते एक सुपर मार्केट शे आमगेले पुराय अस आमगेले शास्त्रांतू म्हणून सांगला प्रभुपादान आजी आयच्या दिसांतू मार्केटांतू अबाव 800 म्हळ्यार ऑलमोस्ट नियरली 1000 व्हरायटीज ऑफ भगवद्गीता विंगड विंगड जनाले ऑथर्स आणि बरयलेले नियरली 1000 भगवद्गीतास जाल्यार widely distributed the most widely distributed Bhagavad Gita
आमगेल श्रीला प्रभुपादाले भगवद्गीता ॲज इट इज कितली ताई म्हणल्यारी फॉरिन अंतु पुरा टू कोर 50 लँग्वेजेस अंतु सुमार एक 15 वर्ष पुढे हांव मेगेल भगवद्गीतेन बरयतान तंतू आशिल्ले प्रिंट जावन मोर दॅन 10 मिलियन कॉपीज विकून गेला काय तेन्नाची. आता कितली म्हणून म्हाका लेटेस्ट स्टॅटिस्टिक्स गोतना तंतु कळता भगवद्गीते प्रत्येकाचे एसेन्स खंयचे संप्रदाय जावो खंयचे स्कूल ऑफ थॉट जावो तांगेल आचार्यान हे भगवद्गीते वयरी टीका म्हळ्यार कमेंट्री बरोवन आसताची ते खंडित तितली ताई भगवद्गीता इज द एसेन्स ऑफ एवरीथिंग म्हणून सांगेत. आमगेले प्रभुपादाले भगवद्गीता ॲज इट इज फॉरिन अंतू 50 लँग्वेजान ट्रान्सलेट जावन विकून गेलेले पेटाक कितली ताई म्हळ्यार एक आंदोलन प्रारंभ जाल्ले कितले जगत प्रसिद्ध जाल्ले म्हळ्यार प्रभुपादाल भगवद्गीता फॉरिनांत पुरा बायलमेनशान कापड नेसू सुरू केले ते वाजून मागीर तिलक घालू सुरू केले गळेक तुळसी कंठी घालू सुरू केले रोडार पुरा नगर संकीर्तन करू सुरू केले. आमगेले भारत देशान जाल्लेले वरी पुढे जातशील पळय तशीची कितली नमने एक आदर्श जीवन त्यांनी चोलूक सुरू केले. देखून भगवद्गीते आमगेल गरलेगी प्रत्येकल्याने शिक्का काय नातलेरी एकल्याने पहिले मेन्शन शिकले पुरो तांगेल चेरडू बरलेले जण पुरा उद्धार जाता ती भगवद्गीत शिकून ते आम्ही आमगेल जीवनांतू हाडका अप्लाय करू शिक्का हे मुख्य तशीची. आणि वडवड फॉरिन अंतू स्टॅनफोर्ड हार्वर्ड कॅम्ब्रिज ऑक्सफोर्ड सगळी युनिव्हर्सिटी तशीची खंयचे युनिव्हर्सिटी थियोलॉजी डिपार्टमेंट आतू या भगवद्गीते एक टेक्स्टची तांकां सब्जेक्ट शिकूक. आता हे भगवद्गीते कसं म्हणून आम्ही पळया. हंगा आईले तुम्ही पुरा असीम कृप पाविले देवाले इत म्हळ्यारी कितले की जणाला अभिप्राय अंतू भगवद्गीते मांतर जात शिकचे प्रायवतची कुडवा ना जाल्या मागीर हाता भगवद्गीत घेऊन बेसचे म्हणाले की अभिप्राय पळोवचे गेल्यारी हे कृष्णान अर्जुनाक प्राय एरी मांतार जावचे काय पुढे सांगिले आणि ಕೆಲವು जण सांगतात ती आता जायना आमके शिकूक टेन्शन असं काम भरला त्या नमने माती होऊन उर्सोती ना म्हणून जलेरी अर्जुना सांगेल केत ना कृष्णान रणरंग अंतू रणरंग इतले टेन्शनाचे आता युद्ध सूर जाता ते वेळार सांगिले कृष्णान मागीर वैदिकांक मात्र सांगिले म्हणस ना ब्राह्मणाक मात्र सांगिले म्हणस्य ಕೆಲವು जण सांगतात अर्जुन क्षत्रिय जावन आशिल्लो ಕೆಲವು जणाक अभिप्राय चेरडवान शिकची नाही चेरडवान शिकल्यारी वैराग येता म्हणून. आमकां पुढे एक संताल गुरुत आशिल्लो वृंदावनांत त्यांनी सांगचेशिल्ले विंगड पंथाच त्यांनी अखंडानंद महाराज म्हणून तांगेले शिष्य गिरीशानंदजी म्हणून त्यांनी सांगोशिल्ले तांणी एक पंथ भगवद्गीत सांगताना तांगेल्या गर्तुल्यान ते ऑर्गनायज केले गर्तुल्यान सांगेल काही चड वैराग्य विषय उलोवनुकान स्वामीजी चेरडवान पुरा आशिल्लो घर नवे म्हणून तितलं सुलभ ना वैराग्य येवचे म्हणाले काही स्वामीजी तुम किते ना वैराग्य हांव प्रति वर्स सांगता मुये म्हणटाना तांणी सांगेल काही आमका गोत्तस कसं काण घेवका कसं काण घेवचे नका कसं ऐकू का म्हणून चेरडवां गोतना नवे म्हणून त्यांना स्वामीजी हशिले तांणी सांगिले तात्पर्य कसं म्हणल्यार तितलं सुलभ ना वैराग्य येवचे का या वैराग्य येवचे ग्रंथ नाही ये भगवद्गीते कृष्णान सांगिल नंतर अर्जुनान अनेकही गेले युद्ध करून एक्सपर्ट जावन कशी करका तशी केली ताणे प्रत्येक वॉक्स ऑफ लाईफ अंतुय सान प्रायारी वर्डीक जत्तची चेरडू कशी आम्ही वर्डो का प्रत्येक पार्ट अंत आमगे जीवन अंतू हे अप्लाय करूक
अगत्य आहे कोळका खंयचे एक फेस ऑफ लाईफ आणतो कितले म्हणल्यार तितले सुलभ जाल्यार आतां उडगासेत म्हाका अच्युत दास मामान केन्नाय सांगू आशिल्लें तितलो सुलभ ना तांगेर हरिकथेन तो वैराग येवचेक आनी संत तुकारामाक तांगेले बायलेन केन्नाय बिश्टोवचे आशिल्ले बिश्टोवन तांकां वैराग येयले म्हूण केन्नाय तांणी दावाले म्हाका असल एक जगळचे बायल दिवलेले भारी लायक जालें देवा म्हाका तुगेले बरें प्रीती चडले म्हाका वैराग येयले संवसारांत म्हणून सांगू आशिल्लें तांणी तशें पळोवचें गेल्यार प्रति घरलेगी एक एक संत आयचे दिसाचे अवकाश आशिल्ले म्हणून अच्युतदास मामान केन्नाय हांसून सांगू आशिल्ले आतां कसं म्हणल्यार भगवद्गीतेन तो कसं सांगला म्हणून आम्ही मना करून घेऊया 4 अध्यायान तो देव सांगता कसं म्हणल्यार हे भगवद्गीते कोण कोणाक सुरवेर सांगिले मागीर कसं जाल्लें म्हणून एक सुरवेरचे 3 श्लोकांत तो देव संक्षिप्त जावन ताजे एक हिस्ट्री सांगता सुरवेरी 120 million years बिफोर कृष्णान ये अर्जुनाक सूर्यदेवाक सुरवेर सांगिल ये योगशास्त्र कालक्रमेण ये ब्रह्म विद्या एकल्यान एकल्याक सांगता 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 लोप जाल्ली कೈ ते देखून कृष्ण वापस अवतार घेवन येवन आत अर्जुना मुखांतर वापस रिओपन केली नवीची तेच ब्रह्मविद्ये भगवद्गीते रूपारी आमकां कलियुगा जणाक आयज दितस कशें म्हणल्यार आजी आयच्या दिसाक जणांक तांगेले लायफ पर्पस गोतना जीवनाचे उद्देश गोतना वटराशी एक जीवन कशें म्हणल्यार हांव कोणाक न्याय करना मैं जितले हांवच कसले गते ना म्हाका हांव कसले निमगेलेले ना कोणाकय बाद दिलेले ना ते न्ही जीवना उद्देश हांव गमतेरच उदाहरणाक गंधाचे रान्नांत एक बायलमेनशी आशिल्ली ती बायलमेनशी केन्नाय रांदप करूंक गंधाचे राखडा कुडको काणू तिणें तिका रांदप करचें एकले निमगेल कೈ यू अंत रांदप करचें वे तूं म्हणून वयीत जाले मिगेला अम्माने अंतू केलेले मिगेला अज्जीने अंतू केलेले म्हणटा ती वयना तिका गोतना जाल्यार गंधारोकाचे उद्देश तेवे तेवे ताजे बदल जाल्यार उपयोग आनी एक उदाहरण सांगता एक मनीसू एक लॉंग ड्रायव्ह बत्त म्हणले क्या खंय म्हूण ताका गोतना रोड गेलेले कडेन वतस एकल्यान राबोवन तू खंय वता म्हूण निमगयल्यार खंय म्हूण म्हाका गोतना वतस कसले रोड सिग्नल सावन चुकयलेले ना आनी मिगेले ओवर स्पीड लिमीट ओवर ना खंय म्हणून मात्र निमगो नका ती लेफ्ट सायड दोन वतस हांव म्हणल्यार ते एक तागेले ते यात्रेचे उद्देशच वे ना तशी जावचें न्हय आमगेलें जीवन आमी हांगा मनुष्य शरीर नळीन मायन सांगिल्ले वेरी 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 रॅर ते रॅर जावन आशिल्ले आमगेले ते मनुष्य जन्म इथे घेतिले म्हणून आमी मना करून घेवका हांगा श्रीमद भागवतांतू ऋषभदेव तागेले 100 चेडवांक उपदेश दिता पंचस्कंदाचे 5 अध्यायांतू 1 श्लोकार सांगता नायं देहो देहबाजां नृलोके कष्टान् कामान् अर्हते विड्भुजाये तपो दिव्यं पुत्रकायेन सत्वं शुद्ध्येद्यस्मात् ब्रह्म सौख्यं त्वनन्तं ऋषभदेव सांगता ये ऐहिक जावनशील शरीर घेतील नंतर ये लोकांतू ये खाली आमगेले सुख भोगा मक्षी धांवचेक उपयोग करूनच ये सुख
डुकराలని सुनेल योनींतुई डुकराలని सुनेले शरीरांतुई मेळता ये शरीर घेतील आम्ही कसले तपो दिव्यम पुत्रका येन सत्वम अजी सत्व कसले तप करून आम्ही ब्रह्मसौख्यम त्वनंतम ते इटर्नल ब्लिस शाश्वत जावनशील ते आनंद पावका आम्ही तज्ज उद्देश ते आहार निद्रा भयमैथुनं च सामान्यमेतत् पशुभिः नराणां धर्मो हि तेषाम् अधिको विशेषो धर्मेण हीन पशुभिर समाना म्हणून सांगला आहार निद्रा भय मैथुन पशुभिर पशुल जीवन अंतु यस खत्ता तेवे खत्ता अम्मी खत्ता अंती चांग कूलिंग ग्लास गल्लेले डायनिंग टेबल अंतु ओडोड होटल अंतु मागिरी निद्रा तेवे निद्दता रोड सैड अंतु मेल्लल कड आम्ही ऐदेकल दाट डनलप निद्दत अंती भय तकायस तेवे तजी पिल्ला कोणे वरता की म्हणून हे करता डिफेंड करता आम्ही तशीची भय अस आम्ही डिफेंड करता ती आमकाय चेरडून जाता ताकाय चेरडो कर जाता आम्ही ऑर्डर स्कड्स मागीर बॉम्ब पुरा इन्व्हेंट करून आम्ही आमगेल भय काढता ती हे मात्र नाही जीवना उद्देश धर्म जाव का धर्म कसं म्हणकोळ का आता आमगेले साधारण एज्युकेशन पुरा कशी म्हणल्यारी ते अपडेट जाता आज शिकिले पाय विंगडाची मॉलिक्यूल आशिल्ले भितर सान वस्तू म्हणून आम्ही सान नासतना शिकिले सायन्सांतू ते जाल्ले मागीर ऍटम म्हणून जाला मॉलिक्यूल न्ही ऍटम मागीर येत काळा नंतर ऍटम न्ही आणि त्याचे सान वस्तूस काही प्रोटॉन्स न्यूट्रॉन्स पुरा आता नवे सूर जाला काय वापस ताचे काही सानस कमी ऑन्स म्हणून सांगून तशी नवे नवे सोदून काढतस ताजे अर्थ कसले तांकां खंडित ना कसं सत्य म्हणून तांकां खंडित ना त्यांनी सोदून काढतस ती जाल्यारी कृष्णान सांगिल्ले ब्रह्मविद्ये कितले 400,000 इयर्स फूड सांगिल्ले सूर्यदेव सांगिल्ले तेची आजिक देव आमकां भगवद्गीता रूपारी तेच ब्रह्मविद्ये तेच योगशास्त्र आमकां दितस तांतू चेंज ना अपडेट्स ना आउटडेटेड जायना ते केन्ना काही आणि मुखार जाल्यारी कशी 2+2 4 पुढे 2+2 4 आणि मुखार जाल्यारी खंयची गांवांत जावते फॉरिनान जाव 2+2 = 4 तशी केन्ना काही तेंची हे आम्ही शिकून काडका अनेक कसं म्हणल्यार हे भगवद्गीते आमकां मुखार सुनू मना वता 40 दिसांतू आनी तू कसं सकड आस म्हणून आमकां मना वता कितले की जण आयच दिसांतू ओड एक प्रश्न निमगयता आमगेले की आमकां गोत्तस केलो वस्तू पुरा ये कोरून नज्ज म्हणून जाल्यारी कोरून वता इति मितन ते ताकुतरस आता अर्जुन निमगयता आता केन प्रयुक्तोयम पापम चरति पुरुष अनिच्छन्नपि वार्ष्णेय बलादिव नियोजिता बलात्कार जावन आमकां कोरून वता कशी म्हणून गोतना अयो नज्ज शिले म्हणून बेजार जाता मागीर जाल्यार कंची मितन ते कंची मितना प्रयुक्त जावन आमी करचे अनिच्छन्नपि इच्छिना आशिल ते करूंक जाल्यार ते करून गेले ताकाय उत्तर आसा मागीर आज सर्वसाधारण जावन एक प्रश्न कसो म्हणल्यार देव निराकार की साकार की म्हणून ताकाय उत्तर आसा मागीर अन्य मताचे राम गेले निमगयता ती तुमकां मस्त देव काही नवे गणपती काही एक असतील तोंडा देव सोंडोळी जावन तशीची देवी काही नवे वाघार बेसचे हे सगळं कोण आमकां तांकां सगळं उत्तर दिवचे गोत्तस वे हे पुरा देव है कृष्णाकने तांकां संबंध कसले आमकां तांकां संबंध कसले देवतेक देवीक पुरा हे सगळं मना करून घेवका आम्ही आणि हे सगळं भगवद्गीतेन तू सांगला आणि विशेष जावन एक प्रश्न कसा म्हणल्यार सगळे जणांक आशिल्ले इतले ताक जाल्ले इतली चांग मनीस आशिल्लो ताक तशें जावचें नशिल्लें तो एकलोच पळय कितलो न्याय करून मानतस जाल्यार गमतेरस वाय बॅड थिंग्स हॅपन टू गुड पीपल सर्व साधारण जावन आशिल्ले एक प्रश्न हे आयच्या दिसांत हे सगळं आमकां क्लियर जाता मुखार सुनू पाय तुकून
भगवद्गीत सूर जावन 40 दीस म्हणटा हे सक्कड आमकां मनावता. आणि अन्य कसं सांगला म्हळ्यार शास्त्रांतू खंयचेय एक विषय आमी शिकचे काय फुडें ते आमकां संबंध की तक्कनी आमकां कसो संबंध म्हण आमी मना करून घेवका. हे उदाहरण जावन आमी आतां भायर सरले ती म्हणलें क्या एक्झिबिशना वच्चेक एक्झिबिशना वचून भायर सरले म्हण सांगून लागी करतुले निमगयता ती खंय वता आसन तुमी म्हणून एक्झिबिशना वताना सांगता ती एक्झिबिशना वता आसन ती कित्याक ते सायन्स एक्झिबिशन म्हणटा ना सायन्स एक्झिबिशन तशें वचून प्रयोजन ना आमकां. जायंट व्हील सकट ना जाल्यार चेडवां घेवन कसले वच्चे म्हण आमी कॅन्सल करता ती वच्चे. तशीची खंयचेय वस्तू आमी ते शिकून काडटाना आमकां ते विशय कसोय म्हूण कळका मागीर ताजो तो संबंध कसो म्हूण कळका आमकां ताका संबंध वे आमकां जाय वे ते विशय मागीर आमी अधिकारी वे ते विशय कळचेक म्हणून आमकां कळका. देखून हे भगवद्गीतेंतू खंयचे विशय प्रतिपादन केला म्हणून आमकां कळका. 5 विशय सांगला हांगा ते सकड मुखार तुमकां पांय तुकून पुरा एक एकची ओपन जाता सिक्रेट्स. जीव कसले म्हळ्यार जीव म्हळ्यार आत्म म्हळ्यार कसले परमात्मा म्हळ्यार कसले मागीर प्रकृती म्हळ्यार कसले काल म्हळ्यार कसले कर्म म्हळ्यार कसले हे सकड विशय भगवद्गीतेंतू द मोस्ट इम्पॉर्टंट 5 सब्जेक्ट्स डेल्ट विथ म्हूण सांगता. सकड आमकां कसं म्हूण कळटा. आनी कसं म्हळ्यार एकंचे भावार शिक्का म्हणून देव तेवय सांगता. तत्विद्ये प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया प्रणिपातेन सबमिसिव्हनेस म्हळ्यार एक समर्पक भाव जावका आमकां. आमी खाली आयदनांत वचका गोत्तसो म्हळ्यार भावनेर चमकल्यार आमी एक दूद घेवचें वताना तांतू कसले आसता रे ताट्टेंतू उद्दाकी कसले आसता रे वरल्या अर्दांत कशी भरचे खाली ताट्टे घेवन गेल्यार चांग शुद्ध जावन आशिल्ले दूद मेळटा. तशीची आमी खाली हृदयांतू सबमिसिव्हनेस समर्पक भाव घेवन आमी चमकल्यार आमकां मेळटा. उदाहरणेक एक काणी चैतन्य महाप्रभू तांणी सौतांत एक पंता एक देवस्थाना येताना एक ब्राह्मण आसता खंय तो ब्राह्मण कसं करता म्हळ्यार भगवद्गीते कसले एज्युकेशन ना बुक वयर तोप करून दवरून वाचतस वाचची मात्र न्ही रडतस के दोळे तुकून बळ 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 उद्दाक वतस के तागेले त्या वेळार त्या काडतून पास केलेले जण पुरो ताका पळोवन हासतात खंय कसं म्हूण बूक वयर तो गोंय धरला आनी रडतस म्हूण हासता खंय वाज्यो खंय गोतना म्हूण. तेन्ना चैतन्य महाप्रभू तांगेले वचून निमगयता खंय इत्याक तूं रडता तू कसं मना गेले वाज्यो न्हू म्हणटाना तो सांगता विप्रक हे मूर्ख आम्ही शब्द अर्थ न जानी शुद्ध शुद्ध गीता पडी गुरु आज्ञा मानी म्हणता. म्हळ्यार विप्र आमी विप्रक हे मूर्ख आमी हांव मूर्ख म्हाका शिकू गोतना वाज्यो गोतना जाल्यार एकमेकाल गुरून सांगिल परम पुरुषोत्तम कृष्ण सगळ्याले नियंत्रक सगळे लोक पालक कೈ सगळे पळोवंक येतच कितले करुणा सिंधू तो इतलो व्हडू एक परमात्मा जावन तो या अर्जुनाले सारथी जाल्ला म्हूण ते पळयता म्हाका इतले दुःख जाता कितले दया बिंदू तो कितले करुणा सिंधू तो म्हाका ते आठवणूची रण्णे तडूचे जायना म्हणटाना चैतन्य महाप्रभू ताका पटोवन धरता कೈ तू मात्र भगवद्गीत मना करून घेतला म्हणून. तशी आमकां भगवद्गीते पाय तुकून मना करून घेतले रे बदची ज्ञान कसले बद धर्म कसले. आयच्या दिसान तू ज्ञान म्हणल्यार फॉरिना वचून शिकून कसले पण एक
निर्गळ जावन अर्थुनातील कसले एक गंट उरलेल म्हणजे कसं बुद्धवंत म्हणून गोतच तो कंप्यूटर शापड कुठलं कसं करता भारी बुद्धवंत ताण उरलेल कसले म्हणून निमगेला रीते मग सांगू कळना ಅಲ್ಲಿ ಭಾರಿ ಬುದ್ಧಿ ಉಲ್ಲೆ ಇಲ್ತಾನೆ ಕೊಣಾಕೈ ಕಳ್ಳಿ ಕಸ म्हणून दान करतांती पेपर आहेत दोड फोटो तशी प्रत्येकाचे तात्पर्य गोत ना जनाक ज्ञान म्हणलं कसले दान म्हणलं कसले हे सगळं त्याग म्हणलं कसले हे सगळं भगवद्गीता शिकील नंतर मना बत्ता विद्ये म्हणलं कसले म्हणून ते एक नीती शतकांतो एक श्लोक असं येषां न विद्या न तपो न दानं ज्ञानं न शीलं न गुणो न धर्मो ते मर्त्यलोके भुवि भारभूत मनुष्यरूपेण मृगाश्चरन्ति कोणाक विद्ये म्हणलं कसं म्हणू या ना की तप म्हणलं कसं म्हणू या ना की बद दान म्हणलं कसं म्हणून गोत ना की ज्ञान नत्तिलो शील नत्तिलो गुण नत्तिलो धर्म कसं म्हणून गोत नत्तिलो तो काली ये भुवी ये भूइंक भार कै आणि मनुष्य रूपेण मृगाश्चरंती मृग कै ये मनुष्य रूपार एक त्याकड्याकडे भोवनचे भुवी भार देऊन त्याकड्याकडे भोवनचे एक मृग कै म्हणून अंत सांगला नीती शतकांतो ते देखून आम्ही कसं करका म्हणल्यार पाय तुकून मन दिवन कशी पात्र खाली की कोरून घेवन आमगेले जीवन कशी आम्ही प्रत्येक फेज आणतो आमगेले जीवनाची कशी अप्लाय करू येतं म्हणून मना करून घेवन एक आमगेले मनुष्य जीवनाची एक मॅन्युअल आहे कशी एक मिक्सी घेताना मिक्सी कसं सगळं घाली येतं घालूनच कशी कितले लोड असतं धरता कितले किलो म्हणून आमक तांतू त्या मॅन्युअल वाचनात आम्ही यूज केले म्हणजे मिक्सी वत्ता नारळ येते तेवढं कुडको करटे समेत गल्लरी गेली ते आपापी नारलो करटे पर विंगड करतवे ना तसं मिशीन जाव कशाला मिक्सी नाही विंगड असं ते प्रकार कसं म्हणून वाचनातील यूज केले री ते मिक्सी वाईट जाता तशीची आमगेल जीवन कशी जाव का ये बोईन तो कृष्णाक कशी प्रीती जाऊन आमगेले जीवना उद्देश हेच जल मानतो आम्ही पुरेसून आमगेले जीवना उद्देश पुरेसून आम्ही खै तुकून आयले की थंय मागशी वच्ची ना म्हणजे मॅन्युअल हे शिकून घेऊन या जीवना अप्लाय करका आणि हे भगवद्गीता कशी म्हणल्यार ते कोटी कोटी सूर्याचे प्रकाश असता का ते हांव तुमका एक सान परिचय दिला कशी म्हणल्यार सूर्याक कोटी कोटी सूर्य प्रकाश जावन आशिल्ले त्या भगवद्गीते एक सान कोणती दाखोवन हांव तुमका गुर्तू केला कितले गुर्तू जायत ते तुमका ताजे रुची पाय तुकून मेळटाले इतलेची फुडें हांव सान आसतना भागवतान तो पृथू महाराजाक वर कसं जाय म्हणून निमगयतान भगवंतान पृथू महाराजान 10,000 कान जाव का म्हाका तुगेल गुणगान ऐकूचे का म्हणून सांगिलस ते ऐकताना हांव लेखचे 10,000 कान कशे बा म्हण आज म्हाका फील जातस आनी काय उलो येत म्हणून 1,000 तोंड असल्यार कितले उलो येत भगवद्गीतेचे महिमे जाल्यार समय अवकाश ना ते देखून तुमका खंडितची मिगेल उत्तर ऐकून यद्दीपुणी भगवद्गीता ऐकू का म्हणून जिज्ञासा आसक्ती आयला म्हणजे ते मिगेले गुरु महाराजाल दय म्हणून हांव लेखून घेतस ते देखून पाय तुकून ओड एक उत्सव सूर जातस उत्सव म्हळ्यार उत्साह सुका आम्ही खंय पुणी उत्सवा गेल्यार कसं आशिल्ले समाराधन म्हळ्यार यो आट्र बगे रंदय म्हणून तशीची पाय तुकून 8 अध्याय 8 नमुने व्यंजन शे एक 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 ओपन जाता सगळे नाही मन भोरन आस्वादन कोरन आमगेले जीवन सार्थक कोरका म्हणून ते दावाले मागून घेत साव हरे कृष्णा
हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. हरे कृष्ण.